उपरांत तुमकां येवकार. तालिगांव चिंचोण्या काणकोणकार आनी भालेकर कुटुंबान केला भाताचें डेकोरेशन. हें डेकोरेशन लोकांक आकर्शीत करता. डेकोरेशन पुराय इको फ्रेंडली आसा आनी एकामेकाच्या आदारान हें डेकोरेशन केलां म्हूण ते लोक सांगतात. पणजेच्या नार्डी एक्सपो खातीर विलियम रॉड्रिग्स. देव बरें करून म्हटल्यार आरडीएक्साचे ते आमकां इम्पॉर्टंट वेळ काडून मुद्दाम हांगा येयल्ले आसा. तेका लागून देव बरें करून म्हटल्यार आरडीएक्साचे हे आमी भाताचे हे केला. नंदकुमार आनी भालेकर तशें काणकोणकर ब्रदर्सान सगल्यांनी. चिंचोलेम तालिगांव पेंजीम गोवा नियर दत्त मंदिर हे भाताचे आमी कॉन्सेप्ट केला. सगळो भाताचो कित्याक आसा आमी एक बारीकशे कितें लोक आतां कितें म्हणटा शेतां पुरयता आनी बिल्डिंगो काडटा. तेका लागून कॉन्सेप्ट केल्लो आसा तो भाताचो. म्हणजे लोकांक असो हितून न्हू म्हणजे आमच्या मनाक लागलो म्हणून केला तो भाताचो. सगळो भाताचोच आसा. आमच्या सगळ्या फॅमिलीन हेल्प केला आमकां. शैलेश, रुपेश, भुशण सगळे आनी बायलांनी आमच्या आनी सर्वेश कुंकळकर तेणेंय केल्लें खूब हेल्प केला. आनी सगळो भाताचोच. भाताचे हितून सगळे बारीक बारीक कितें आसा पळय तितलें भाताचें. हितून थर्मोकोलाचो यूज कांयच करूना आमी. आमकां जवळ जवळ 1 म्हयनो लागलो आमकां तयारी करपाक. ते आमी गोमान दसयला आमी. हे सगळे भाताचेच ना ना भरपूर डिफिकल्ट आनी हेजो वेल्यू आमी एका मनशाक आमकां वेल्यू सांगलेलो आमचे कडेन तो जायना म्हणून आमी तेका आमी बांदोड्या देवळान आमी पळयलो हें देवळान. तेका लागून आमी 2 वर्सां पयलीं करूंक सोदताले. तो अंदू आमी केलो. आमकां सक्सेस आमकां गणेरायानूच करून दिलो. तो हेजो वालोर आसा तो लाखांनी आसा. तेका लागून आमी तो मुद्दा आमी आमच्या हितून करून पळयलो. म्हणल्यार आमच्या कडेन जालो तो. सगळ्या भुरग्यांनी आमच्या करून दिलो. ते भावनान आनी आशिर्वाद खूब हेल्प केला. रातचे दीस केले तिणी विणयो बीन घालून. आमी जाणा म्हणून हेणी भावनान बीन टेलरींग करता ते सोडून काम मागीर ते विणटाले. खूब सगळ्या बायलांनी केलें. अचल, दया, वंदना, सुरेखा सगळे आसली. म्हणल्यार हो कॉन्सेप्ट आसा तो लोक सगळ्यांक आवडले. येयल्ले गेल्ले म्हणटा बरो आसा. आमचे काणकोणकार आनी भालेकर कुटुंबान हो डेकोरेशन केल्लेलें आसा. सो आमचो इंटेंशन असो कितें आसलेलो हे डेकोरेशन करच्या फाटीं की गो ग्रीन, इको फ्रेंडली जावंक जाय. एज वी आर यूथ वी आर स्पिकींग. आमचो यूथ असो डेवलप जावंक जाय की वी शूड ग्रो मोर एंड मोर प्लांट्स. आमची आतां कितें जाला सगळे डेवलपमेंट जाता. डेवलपमेंट जावंकूच जाय. मात कितें पॉयंट कन्सिडर करूंक जाय की डेवलपमेंट शूड बी नॉट एट द कॉस्ट ऑफ एनवायरमेंट. म्हणजे कितें करा शेतां पुरता पळय आतां सगळे लोक बिल्डिंगो बांदता तशें जावंक जायना. सो आमचो इंटेंशन घेवन केला कितें भात दाखयला. शेताचे शेतकाऱ्यांचे आमी हें दाखयलां कश्ट घेवन कशें भात रुजोवन काडटा ते आमी हें दाखयलां की अशें डेकोरेशन करूं जाता. म्हणजे कितें आमकां हें करता एनकरेज करता की लोकांक की वी शूड गो ग्रीन. गोईंग ग्रीन इज अ नीड ऑफ आमकां वचोंकूच जाय ग्रीन. कित्याक फ्युचर आसा आमचें. फ्युचर जनरेशनाक इज इन डीप ट्रबल. सो गो ग्रीन.